नमस्कार. सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. आयज तुमच्या मुखार घेवन आयलां हांवें बरयल्ली एक कविता आनी कवितेचें नांव जावन आसा इश्टागत सासणाची. तर आयकात म्हजी कविता इश्टागत सासणाची. चालती इश्टागत तुजी म्हजी एका कोमू इश्टान वळख करून दिली. म्हयने आनी वर्सां चल्ली आमची इश्टागत वाडत गेली. म्हयने आनी वर्सां चल्ली आमची इश्टागत वाडत गेली. इतलो आपुरबायेचो इश्ट तूं म्हजो. आवडलो म्हाका स्वभाव तुजो. सगल्या इश्टां मदें तुवें घेतलो पयलो जागो. मोग म्हाका जालो तुजो. सगल्या इश्टां मदें तुवें घेतलो पयलो जागो. मोग म्हाका जालो तुजो. आमी जात आमची गोट उरूंक चितलें इश्टागतीचें रूप बदलूंक. मोगाच्या बांदपासान इश्टागतीचें दोर बांदूंक. सासणांक तुजी सांगातीन जावूंक. मोगाच्या बांदपासान इश्टागतीचें दोर बांदूंक. सासणांक तुजी सांगातीन जावूंक. उतराची मुदी तुका घातली. देवा मुखार भास दिली. घोव आनी बायल आमी जाली. इश्टागतीची दोर गोट केली. घोव आनी बायल आमी जाली. इश्टागतीची दोर गोट केली. जिवीत म्हजें सुर्या परी उजवाडायताय तूं. इश्ट म्हजो मोगी जालो तूं. उचांबळ दर्यांत सांतीचें ल्हार तूं. रिकामे म्हजे जिणेंत घसघशीत जोर तूं. उचांबळ दर्यांत शांतीचें ल्हार तूं. रिकामे म्हजे जिणेंत घसघशीत जोर तूं. गोरकार मागीर पयलो म्हजो बऱ्यांतलो बरो इश्ट तूं. गोरकार मागीर पयलो म्हजो बऱ्यांतलो बरो इश्ट तूं. देव बरें करूं. सजमतां सगल्यांक तुमकां म्हजी कविता आवडली म्हूण. कोंकणी उलय लंडन फुलय. आवाज रेडिओ 99.8 FM सावथहॅम्प्टन UK. मोग आसूं दी.